Welcome back to Ingwa News. Pipe laying work from the Martimal Road via Dev Pike Dev has begun. But locals are alarmed as rejected pipes from the construction department are being used. Question arises, can the contractor be trusted and is the WRD risking public safety? नमस्कार. आम्ही सांग्यार आसा. सांग्यार पायकाच्या वाटेन जो इंटरनल रोड जो आसा म्हळ्यार जो सर्वीस रोड WRDचो मेन कॅनलाचो आसा. थंय तुमी पळयता वयल्या वाटेच्यान वाडा आसा आनीक जो WRDन हांगा बारीकसो एक ब्रीज बांदलो, बारीक फूट ब्रीज बांदलो आसा आनी तो फूट ब्रीज कमकुवत जाल्ले कारणान हांगा नवो टेंडर काडलो गेला आनीक हे जे पायप घातले आसा तो नवो रोड जो आसा, नवो जो हे आसा बारीक ब्रीज जो आसा तो बांदपाचो काम जो आसा तो कॅनलान चल्लो आसा आनी हे WRDचें आसा. आतां कॉन्ट्रॅक्ट हो आसा WRDचो आसा, पूण तुमी पळयतात ही पायप जी आसा, ही पायप 4 पायप जी घातली आसा ती PWDची पायप आसा. आमी कन्सर्न ही जो आसा ताका विचारलें की पायप जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टरान हाडली ती पायप तुमकां लिगली हाडली आसा, लेटर केल्ली आसा काय परमिशन घेवन हाडली आसा. तेणी सांगलें आमकां कांयच परमिशन ना, हें सांगे डिपार्टमेंटा आसा PWDच्या. म्हणून कॉन्ट्रॅक्टर ह्या पायपाचें बील आतां लायतलो काय कितें, ह्या पायपाचें नवीन बील करून हो टेंडर हो फ्लोट केलो काय कितें, हो सगळो सरासरी आसा प्रश्न आसा. आनीक ही जी कामां आसा ही कामां ह्या सायडीन जर पळयत सांगे कॅनल आसलो किंवा बाकीची इंटरनल जी कामां आसा ही अशींच चल्लेली आसा. म्हळ्यार कॉन्ट्रॅक्टराची पोटां भरपाची कामां ही आनीक आपल्याक जाय तशें कारबार जो आसा तो करपाचो. आतां नवीन ब्रीज जो ओल्ड ब्रीज जो आसा तो कमकुवत जाला आसा. WRD आमी विचारलें की हो ब्रीज खरोखरच हें आसा काय म्हणून, तेन्ना तेंचो कन्सर्न जो हे आसा तेणी सांगलें आसा की तो ब्रीज खंय तरी कांयच जाल्लो ना, डेंजर पोजिशनान ना. मागीर हो नवो जो पायप घालून ब्रीज कित्याक बांदपाक गेल्लो आसा, ही जी पायप आसा ती WRDचो कॉन्ट्रॅक्टराचो सुपरवायझर कोण हांगा आसा ह्या हेजो तो सांगता की ही पायप आसा ती WRDची. पूण WRDक पायपां ही WRDची न्हू आमी प्रूव केलें आसा, कारण ही PWDची पायपां जी शेळप्यां जो ग्रावंड आसा थंयच्यान उखलेली आसा आनी ती पायपां हांगा हाडून घातली आसा. म्हणटनीक ह्या हेजेर चवकशी जावपाक जाय, ह्या कॉन्ट्रॅक्टराची चवकशी जावपाक जाय, सकयल चवकशी करून ह्या कामाची जी हें आसा WRDन हें पळोवपाक जाय आनी तेजे कारवाई जावपाक जाय. ही प्रत्येक लोकांची सांगेकारांची मागणी आसा. हांगा जी पायपां 4 पायप घातले आसा, सायडीच्यान कॉन्क्रीट घातले आसा आनी जर तर डॅमाक जर उदक चड जालें आनीक डॅमाक जर चड उदक जालें आनी तें जर सोडपा पडलें जाल्यार हांगा परिस्थिती कितें जातली, सकयल जे लोकांनी घरां आसा किंवा हे भाट आसा तेजी परिस्थिती कितें जावपाची, हो रोड उरतलो, सर्वीस रोड उरतलो काय कितें हें तितलीच पळोवपाची गरज आसा. हांगा उदक हें चॉकअप जातलें आनीक वयर जी पायपां घातली आसा पळयता तुमी आनीक ह्या सायडीच्यान कॅनल रोड म्हणटनी सर्वीस रोड आसा थंयच्यान सुद्दां आयज रोड जो आसा नवीन रोड करपाक गेल्लो आसा. पळयता ही पायप जी 4 पायप घातली आसा, मोठी पायप घातली आसा, ही हाय प्रेशराची पायपां ती केन्ना यूज जाता, जेन्ना मातये पोंदा ती उरता तेन्नाच तो प्रेशर खंय उरता, कारण पोंदा तेका हें आसा आनी वयल्यान तेका सिमेंट काडले आसा, सरी ज्यो आसा त्यो आसा आनी पायपां वेस्ट पायपां PWDन काडून ती सायडीन दवरली आनी तेजी सळी ज्यो आसा लोखंड जे आसा ते भायर पडलेले आसा आनी हेजे वयल्यान जर गाडी वयतली लोडाची चिऱ्याची गाडी जर गेली जाल्यार ही पायप उरतली काय कितें. म्हणजे ही सरासरी जेन्ना टेंडर दिता तेन्ना ही सगळी चवकशी किंवा सुपरवायझर आसा तेणी हांगा काम पळयता आसतना तेजी हें जें आसा ती सकयल हें आसा ते डिपार्टमेंटाक दिवपाक जाय. पूण हें दिल्ली काय कितें दिल्ली गेल्ली वयता काय कितें हें तितलें पळोवपाक जाय आनी हेजेर चवकशी WRDन करपाक जाय, कारण कॅनल हो तेंचो आसा आनी WRD तितलो अधिकार आसा ह्या हेजेर इन्क्वायरी करपाक. इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे. In the June 8 assault case at the biryani shop, Kalangut police had arrested Deepak Kumar Singh from UP and Abhishek Sutar from Porvorim for attacking a restaurant staff. Both accused were granted bail by the court. GPCC Chief Amit Patkar met the DGP, slamming police inaction in harassment case filed by a woman Punch. He alleged the accused are being protected by BJP government and raised concern over the rising threats to women and elected representatives. काल आम्ही पहिले गोय राज्याच्या मुख्यमंत्र्यांनी सांगले की लॉ अँड ऑर्डर कोलॅप्स जावना म्हणून. गोय राज्याच्या मुख्यमंत्र्याचे दोळे उघडपाक सोदता. ही इलेक्टेड पंच फ्रॉम वेलसांव पाली इरोसी गांवची रुधिका अंताव, आमचो बाप फ्रांसीस हू इज एन इलेक्टेड पंच, बाप कुस्तोदियो हू इज एन एक्स इलेक्टेड पंच. आता एक मनीस एलिस्टन पिंटो हू क्लेम्स टू बी द हॅव्हिंग अ पॉलिटिकल पेट्रोनेज, हाका 6 महिने जाले फोन करून धमकी दिता, सामकी घाणेरडी लँग्वेज उलयता, महिला कडेन जी आय कांट इवन एक्सप्रेस अशी तो लँग्वेज उलयता. Now these people are struggling for past 6 months.
डिसेंबराच्यान ताणें कंप्लेन फायल केल्ली, पुलीस स्टेशनाचेर 5 कंप्लेनी दिल्यो. ताच्या उपरांत ते साऊथ गोवा एसपीक वचून मेळ्ळे. एसपीन ताका डीवायएसपी कडेन धाडले, डीवायएसपीन काडले पीआय कडेन धाडले आणि पीआय जेन्ना वचून मेळटा तेन्ना तो सांगता बाबा आपूण कांय करपाक शकना, हातून पॉलिटिकल प्रेशर आसा. So this is what I want to point out to Mr. Pramod Sawant, that your law and order has collapsed because your police inspectors, your DYSPs and SPs are working under political pressures. So we have met, the delegation has met the Director General of Police and we have briefed him. So आज गोयची परिस्थिती ही जाल्ली आसा की आज एक महिलाची सुरक्षा, महिलाच्या डिग्निटीची सुरक्षा, महिलाच्या सेफ्टीची सुरक्षा आज ना. आम्ही रिक्वेस्ट करता की अंडर सेक्शन 79 ऑफ BNS विच इज वुमन्स डिग्निटी अँड सेफ्टी ह्या हाचेर ताका अरेस्ट करचो. सेक्शन 356, सेक्शन 222, सेक्शन 291 आणि सेक्शन 439 ऑफ BNS हॅज टू बी पुट टू दिस गाय अँड सच गुंडाज जे आज गोयची सेंटिटी, गोंय म्हणटा एक पीसफुल स्टेट आशिल्लो, आज गोयची सेंटिटी तोडपाक जे भायर सरल्या हांकां अरेस्ट करून भितर उडोवपाक. Illegal sand mining in Kerim village under Mardul police limits has come to light after truck loaded with sand sunk in the Karmale area. Locals demanded strict action, but police response is still awaited. In a dramatic turn of events, Ponda-based businessman Sandeep Chaudhary, who was reportedly kidnapped from outside his residence, has been traced to Bengaluru by Ponda police. Sources revealed that Chaudhary was allegedly assaulted by his abductors. Police have launched a detailed investigation to uncover the motive behind the kidnapping. आम्ही सध्या आसा फोंड्या पोलीस स्टेशनाचेर आनी फोंड्या पोलीस स्टेशनाचेर आमी आयज अपडेट घेवपाक आयिल्ले. ती म्हटल्यारूच की काल जी अशी आमकां अपडेट मेळिल्ली ती म्हटल्यारूच संदीप चौधरी जो आसा हाका फोंड्या पुलिसांनी तेंचे टिमीन बरें काम करून ताका बेंगलोर वचून थंय ताका आपल्या ताब्यात घेतलेलो आसा. माहिती मेळटा सुत्रांच्या हवालेसून माहिती मेळटा ती अशी आसा ती म्हटल्यारूच की जो संदीप चौधरी जो आसा हाका त्या लोकांनी जेणे कोणें ताका हांगासरल्यान किडनॅप केल्लो तांच्यांनी खंय तरी ताका बरोच मारलेलो आसा. तोंडाक तेज्या खंय तरी मातशी दुखापत आसा अशें म्हणून आयकपाक मेळटा. पुणून ज्या पद्दतीन हे किडनॅपिंग जालें त्या पद्दतीन जर पळयलें आसत जाल्यार ताका तेज्या घरा कडेन सायडीन येवन ताका थंयच्यान किडनॅप केल्लो आसा. आनी जर तर तशें जर पळयलें आसत जाल्यार हे बारीक सारीक किडनॅपर नाशिल्ले अशें हितूनसून दिश्टी पडटा की डायरेक्ट घरा कडेन येवप आनी ताका थंयच्यान गाडयेन घालून डायरेक्ट इतल्या बेगीन इतल्या फास्ट हांगासरल्यान डायरेक्ट बेंगलोर पावप. सो खंय तरी हे जे आसा हे प्रोफेशनल आसा अशें आयकूंक मेळटा. अशें खंय तरी एक लोकां मदीं बी आयकूंक मेळटा तें म्हटल्यार खंय तरी ह्या मनशाची खंय तरी फायल दिल्ली काय कितें, हे कसलें मॅटर आशिल्लें, हे पयशांचे लेणे देणे आशिल्ले काय कितें. कारण हो एक जो आसा हो स्क्रॅप डिलर आसा आनी स्क्रॅपाचो हो एक मोठो वेपारी, मोठो बिझनसमॅन आशिल्लो. त्या खातीर एक चर्चा तयार जाता ती म्हटल्यारूच की खंय तरी पयशांच्या लेण्या देण्या खातीर खंय तरी हाका जो आसा हो किडनॅप केल्लो आसा. पुलिसांचें जें आसा हें इन्व्हेस्टिगेशन जें आसा हें चालू आसा. सध्या जो संदीप चौधरी जो आसा हो सध्या मडगांव SP कडेन सध्या आसात. मागीर ताका थंयच्यान फोंड्या पुलीस स्टेशनाचेर हाडटले. खरेंच तोखणाय करी सारकी पुलिसांची बीन. कारण इतलेंच खातीर की जेन्ना वायट गजाली घडटा तेन्ना आमी पुलिसांचेरूय बी आमी डायरेक्ट आमी उलयतना दिश्टी पडटा. तशेंच ही जी गजाल घडली इतले फास्ट गजाल आशिल्ली तरी आसतना पुलिसांनी फोंड्या पुलिसांनी PI आसूं, DYSP आसूं, SP आसूं जावं थंयच्या जाग्याचेर स्पॉटार त्या जी टिमी तेंच्यो केल्ल्यो त्यो टिमी आसूं हेंच्यांनी रातीचो दीस करून हाका जो आसा सुखरूप सध्या गोंयांत पावयल्लो आसात. पळयत रावात इन गोवा खातीर फोंड्या साकून हांव दिनेश नायक.